स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाईम मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, मार्चची 4 तारीख बुधवार 2020 आणि दिसपोट्या मिसाची वस्पाने कीर्तन. आज आम्ही पोलंडाचो काश्मीर हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप जेरमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 18 ओळ 18 तावन. तेन्ना जेरमियाच्या दुस्मनांनी म्हळें, येया आमी जेरमिया विरोध एक मांडणी करूया, कित्याक तो ना जाल्यारय धर्मशास्त्र शिकोवंक आमकां सदांच याजक मेळटले, बूद दिवंक जाणारी आनी देवाचे उतर परगटूंक प्रवादी मेळटले. येया आमी ताची निंदा करूया आनी ताच्या खंयच्याच उतराक आमी कान दिवचो नाका. सर्वेस्परा, म्हाका कान दी. म्हजे दुस्मान सांगतात ते आयक. बरें केलां ते वायटान फाटीं दिवचें, कित्याक म्हजो जीव काडूंक ते एक फोंड काडटात. तांचे पसत विनाती करूंक, तुजो क्रोध तांचे वयलो निवारूंक हांव तुजे मुखार कसो उबो रावलो म्हूण ओगडास कर. देवाचे उतार देवाचे ओडपकार. श्लोक. तुज्या कळनातलेल्या मोगा पसत म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. सोर्या मांडलेल्या जाळांत हांवें संपडनाशें म्हाका राख, कित्याक तूंच म्हजो आदार. तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा विश्वासी देवा. श्लोक. तुज्या कळनातलेल्या मोगा पसत म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. दुस्मान गुणगुणतात ते म्हज्या कानार पडत आसा. सरभोवती भिरांत म्हजेर आयल्या. म्हजे विरोध बुटमोट ते सोलोन आसात. म्हजो जीव काडूंक मतलाब करतात. श्लोक. तुज्या कळनातलेल्या मोगा पसत म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव अशें म्हणटा. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हजी पाट धर येतेल्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. तुज्या कळनातलेल्या मोगा पसत म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. हांवच संवसाराचो उजवाड म्हणटा समी. म्हजो पाटलाव करतात ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 20 ओळ 17 तावन. जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसतना आपल्या 12 शिसांक कुशीन आपोवन तांचे लागीं गुठान म्हणलो, पळया, आमी आतां जेरुसलेमाक वेतांव. थंय मनशापुताक धन प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्रींच्या हातान दितेले आनी ते ताका मरणाची शिक्षा थारायतले आनी परगांवी अधिकारींच्या अधीन करतले. ते ताची खेळकुळा करतले, ताका जरबान मारतले आनी ताका कुर्सार जोडतले. पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवंत उठयतलो. तवळ जेबेदेवांच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सशी आयली आनी ताच्या पांयांक पडून एक उपकार मागूं लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ते म्हणाले, तुज्या राजान ह्या म्हज्या 2 पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागता ते तुमी सुणेणान. हांव पिवंक वेता ती कास तुमी पिवंक शकतात वे? ते म्हणाले, आमी शकता. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी कास तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणे म्हज्या उजव्याक कोणे म्हज्या दाव्याक बसचे ते थारावचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोणा पसत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर 10 जण हे आयकून ह्या 2 भावांचेर रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सगळ्यांक सशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकांवयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताकार लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनये. तुमचे मदें उरतो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापुती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्हय, बगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी समेज तांचे सोडवणे पसत आपलो जीव सुदिवंक म्हणून आयला. देवाचे उतार वखानी तुका क्रिस्ता.